भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. एक वर्ती भासोणी आमकां आज ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर म्हणटा की जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 जॉबाच्या पुस्तकांत 22 ओळी 28 म्हणटा की तुज्यो सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुज्यो सर्व येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेर उजवाड फांगतलो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. उजवाड जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान 28 ओळी 12 म्हणटा की हांव ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सांपोडचो ना. तो काळोखान सांपोडचो ना. उजवाड जावन आसा म्हजो आनी तुजो जेजू. ताचो पाटलाव कर आज ताच्या मेटांनी आमी सलशाव जाल्याव काळोखांत आमी सांपोडची नाव. काळोखांत सांपोडची नाव. बापूरबाईचे उतार ह्या सकाळच्या मानून घेवंक जाय. आमी आमच्या मोतीन ते जागोन उरोवंक जाय. आज बापूरबाईचे उतार पळय जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 बरें करून उडा आसवर आयचे उतार अशें म्हणटा तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जातल्यो. तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जायच्यो जाल्यार काळोखाच्या सक्तेतावन काळोखाच्या पदवेतावन भायर येवन जेजूच्या वाटेर आमी चलोवंक जाय. जेजू वाट सत आनी जिबी जावन आसा. कितले फावटी आमी देवाच्या वाटेतावन वेगळे जाल्याव देवाच्या मोगातावन वेगळे जाल्याव त्या खातीर आज आमी पश्चाताप कर माग्या सोम्याची काकूत आमी अनुभव करया आनी देवाक अर्घ दिवया. हर एक दिसा ताणें आमकां राखून व्हेला सांबाळून व्हेला. ताच्या मोगाताय ताणें आमकां एक कन्न दवरला. एक घडी आमचे थोडे दंप्यान ताका अर्घ दिवया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता कित्याक तूं दयाळ काकुळदार आनी मोगाळ आनी विस्वासी. हर एक दिसा आमची येवजण्यो सफळ करतलो. आमचो देव तूं जावन आसाय. आमचो आसरो आमचो भरवसो तूं जावन आसाय. आमचो जीवदाता तूं जावन आसाय. तुका अर्घा बापा आयच्या सकाळच्या वेळा तुकाच आमी स्तुती करता. तुकाच आमी वाखणटा. तुकाच आमी दिन वाजता. मोगाच्या न्हू आयचो दीस ह्या उतराच्या प्रमाणे आमी चलोन व्हरया. आयचो दीस ह्या उतरान आमी आराम करया. जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 म्हणटा की तुज्यो सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुज्यो सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. परतून म्हणया
तुज्यो सर येवजण्यो सुफळ तुज्यो जातल्यो सर येवसण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेर उजवाड आणि फांगतलो तुझ्या वाटेर उसवाड फांगतलो तुझ्या वाटेर उसवाड खंयचो उसवाड जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 8:12 घडी वाचची आमी जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, जेसून परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उसवाड. ह्या उसवाडांत हांव कितल्या पुटी आमी काळोखाच्या वाट्यान वसूंक ना गी काळोखाच्या वाट्यान चलोंक ना गी पण आज म्हणटा परतून वाचची आमी जेजू परत्यान तांच्या लागीं जेसून उलोवन म्हणालो, परतून तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उसवाड हांव संवसाराचो उसवाड म्हजो पाटलाव करता तो जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना काळोखान चलचो ना जो कोण म्हजो पाटलाव करता आज म्हजे थंय जी येता जॉन चॅप्टर 15:7 आमकां म्हणटा पळय जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:15 आमकां आपुरबायन ही उतार म्हणटा की आपुरबायन म्हणटा की आज म्हजे थंय तुमी रावोंक जाय पळय वाचची आमी तुम्ही म्हजे ते रावशात तुमी जाल्यार म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते आणि रावते म्हजी उतरां तुमच्या भितर रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमकां तुम्ही जाय मागयात जाल्यार कितें तुमी मागशात जाल्यार तुमकां ते मेळटलें तुमकां ते मेळटले कितें मागा ते म्हजी उतरां तुमच्या भितर रावोंक जाय तुमच्या भितर रोमोंक जाय तुमी ते उतर जिरोंक जाय उतरां मरिफात आज तुमचें जिवीत परिवर्तन जावंक जाय देवाच्या उतरां सकत आसा म्हण हर एक दीस आमी आयकून आसा Psalm 46:1 पळया कीर्तनांत 22:6 कीर्तन 22:6 होळी एक म्हणटा की आपुरबायन उतार त्या स्वतान आमकां म्हणटा कित्याक आज उतराचेर पात्यांनी दवरी आमी पळया उतार म्हणटा देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ आनी आमचे बोळ कश्ट आकंताच्या वेळार कष्ट आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक तो सदांच तयार कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक आमचो देव सदांच तयार कष्ट जाल्यार कष्ट आकांताच्या वेळार देव आमच्या सांगात आसा आज तुमी जिवीत इतले कष्ट आसा अनवर आयलात हिरार आयला बेजार आयला हसकत केला असमत आयला कसो एक दीस काडचो म्हणून तुम्ही चिंतून बसता जावं फुरो देव आज आमकां जाण एकल्या म्हणटा की तुज्या कश्ट आकांताच्या वेळार हांव तुज्या मदें आसा पावस कितलो येवं दी वदाळ कितलो येवं दी आवर कितले येवं दी हांव तुमच्या मदें आसा मोगाचे न्हू आज आमच्या कश्टान भिया नाकात अनवरान भिया नाकात कितले मागणे कर तितलेच कष्ट आयले म्हूण चिंतून बसा नाका त्या कश्टामध्ये जेजू आसा जेजू सगळे कष्ट ताणें सोंसला हर एक कष्ट जे ताणें ताचेर घेतला आनी ताच्या रक्तान तुका सोडला परतून म्हणटा की प्रवर्ब चॅप्टर 16:3 मांडण्याच्या पुस्तकांत 22:16 म्हणटा की तुझे काम हर एक सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो आज येवजण्यो सुफळ जावना म्हणून आयरान बसा नाका कित्याक तुजी येवजण्यो सुफळ करतलो तुजो देव तुज्या सांगाता आसा आज कश्टाक भिया नाका दुखाक इराऱ्याक अस्कत काय भिया नाका कित्याक हाच्या सगळ्या मध्ये देव तुज्या सांगाता आसा श्रद्धक मेशक अबेदनोक तेका उच्चांत उडयता आसतना देवान आपल्या दुताक धाडले कित्याक स्वयं देवान तांचे कश्ट पळयले आनी तांच्या जिवितांत कितें घडटा तें देवान पळयलें आनी देव म्हणालो की म्हजी भुरगीं म्हाका साक्षीदार जावन आसात ती तांचे जिवितांत कश्ट येयले जाल्यार त्या कश्टाक भियान आसतना म्हजे नदर लावन आसात त्या खातीर म्हज्या भुरग्यांक हांव सोडचोय ना हांव सांडचोय ना सडनली आपल्या देवान आपल्या दुतांक धाडले सेम देव म्हज्या मोगाचे न्हू आज हे कश्ट अनवरान इराऱ्यान अस्कत काय तुज्या मदें आसा तो त्या खातीर चंचल जाय नाका भिया नाका खावचें नाका कित्याक तुजो देव तुजे समस्या पळोवन आसा त्या खातीर देवाक साक्षीदार जावन राव ताचे नदर लावन राव श्रद्धक मेश अबेदेगो सकाळी दनपरा सांजेर हर एक दिसा 3 पटी ते मागणे करून 11 वेळा देवाकच ते साक्षीदार जावन रावले तेन्ना आमच्या नितीवनपणान पवित्रपणान आमी आमचे देवा आराधन करता आमी नितीवनपणान जियेता जाल्यार कश्ट आकांताच्या वेळा तो तुझ्या मध्ये उबे रावता आनी सगळे समस्येतावन अनवरातावन विघ्नातावन आपल्या दुतांक दान तो तुका निवारता मात्र न्ही सगळ्या समस्येतावन तुका एक नवी वाट तो दाखयतलो मोगाचे न्हू आमी जण एकली तसले देवा थंय रावया कश्टा भिया नाकात अनवरात भियोन कवजोन राव नाकात तुजो देव थंय तुका अनेक वाट दाखयतलो आयचो दीस जेजू क्रिस्तचो आराम करा जेजूचेर पातयेया
ताची उतरां तुमची जिबेर आसूं दी, ताची उतरां तुम्ही बळवंत जाया. ते उतार आज तुमकां आदारा पावतले आनी हर एक वायटांत देव तुमकां निवारतलो. आज आमी अर्घ दिवया गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. वाक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. वाक्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. म्हजें नांव जिनिशा. हांव मुडिगिरेची. म्हज्या डॅडाक न्यूरो एनक्रायन म्हणलें कॅन्सर आसलें. डॉक्टरान 6 किमोथेरपी दिवन पळयचें म्हळें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन घालें आनी मागोवंक सांगलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी घरा सदांय रिपीट करतल्या. 6 किमो कंप्लीट जाल्ले मागीर डॉक्टरान CT स्कॅन करूंक सांगलो. धाडोसो रिपोर्ट नॉर्मल आयले. देवाक जावं अर्का. आमच्या पसत मगल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. अर्कान जेजू होगलाप जेजू. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्स म्हजी LIC पेपर LIC ऑफिसांत दिसानासतना जाल्ली. हांवें 3 वरांच्या आराधनाच्या वेळार मागलें. एका हप्त्यानींत तांकां फाटीं मेळ्ळ्यांत. म्हजी दुसरी साक्स बायाच्या घरा बोर काडटना उदक मेळोंक पेटिशन घाल्लें. तांकां उदक मेळ्ळां. म्हजी तिसरी साक्स बायेच्या पुताक सैरीक जावंक पेटिशन घाल्लें. सैरीक जाल्या. म्हजी चवथी साक्स जावन आसा. म्हज्या घोवाक पोटांत दूख आसली. टेस्ट केल्ल्या त्या दाडा किडनींत फातर आसा म्हणून सांगलें. आमी पेटिशन घाल्लें. आतां इल्लें बरेंपण आसा. 5वी साक्स जावन आसा. म्हज्या धुवेक मोती सायबिणीच्या रस्त्याच्या आदल्या रातीन ताप आसलो. तेकलेक हात दवरून देवाचें उतर
सांगून मागलें सकाळीं आमकां मिसा वचोंक फावो कर. तें सकाळीं उठ्ठाना बरें जालें. आमकां ह्या मागण्यांवटी मस्त बरेंपण मेळ्ळां. देवाक हांव आर्गां दितां. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. Good day to you all. I am Pritika from Mangalore. I would like to give my testimony regarding my children. I had put a petition for my second daughter who is preparing and taking coaching for NEET exam, which is in the month of May 2024. Brother Prakash gave me the word of God and I, along with my children, repeating it every day. In the month of November, my first son, who is studying MBBS first year, had his final exam. I prayed for him also and repeated word of God. He too repeated the word of God sent by Brother Prakash. By God's grace, he cleared his first exam with good marks. I thank you, Jesus, and praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and team, for helping me to pray with confidence to God and praying for us. Thank you. हॅलो, हांव उडपितान उलयतां. म्हाका काजार जावन 2 वर्सां जाल्यारी भुरग्याचे देणे फावो जावनातले. देखून ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडून म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळिल्लें. ते हांव आनी म्हजें कुटुंब रिपीट करून आसले हांव. आतां म्हाका भुरग्याचे देणे फावो जाला. त्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. थँक्यू लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे आमी थांबया. आमचो हात आमी उक्ते दवरया आनी मागया आयच्या दिसा उतार म्हणटा की आमकां तुजी येवजण्यो सुफळ जातल्यो. आज मागया. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा तुज्या हातान आमी समर्पीत आयचो दीस. बापा आशिर्वादीत कर. आमच्या कश्ट आकंताची इराऱ्याच्या वेळा आमच्या मोदे तूं आसाय. सगळ्या अनवरां तूं आमकां सुटका लाभयतलो देव जावन आसाय. बापा आज तुका आमी अर्गायता आसतना मागता हांव कितले भुरगे स्पिडेन आसात, कितले भुरगे रस्कत सांपडला, कितले भावनी कश्टान आसा, दुकान आसा, इरान बेजारान आसात. आज विजा खातीर वेट करते आसात. बापा आयचे दिसा हो दीस आमी तुज्या हातान समर्पीत करता आसतना आयचे दिसा तूं आमकां चलोवन व्हर, राखून व्हर, सांबाळून व्हर. सगळ्या वायटा विघ्नातून आमकां तूं राख. सगळ्या बंदरां बंदकणीत आमकां सुटका लाभय. तुज्या कृपेन तूं आमकां आशिर्वादांनी भर, बेसांवांनी भर. देवसाराच्या काळोखाच्या अंकाराच्या सगळ्या वायट सांकळेतावन आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे बारहेरान रितीराचे शेड्यूल अशें आसतलें. फेब्रुवारीच्या 21 तारखेर बुधवारा वेनेसडे सांजेर 7 वरां तावन 9:30 वरां पर्यंत रितीर सेक्रेट हार्ट चर्च मनामा ह्या सुवातेर आसतलें. फेब्रुवारीच्या 22 तारखेर ब्रेस्तारा थर्सडे बारहेरान रितीरेचो 11सो दीस जावन आसा. सांजेर 7 वरां तावन मिडनायट 12 वरां पर्यंत सेक्रेट हार्ट चर्च मनामा रितीर ह्या सुवातेर आसतलें. बारेनांत आसली भाऊ भयणी येया आनी त्या सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच फेब्रुवारी 23rd, 24th, 25th 23, 26 आनी 25 तारखेर विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी ह्या सुवातेर रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतलें. 7 सोनवारा आमी नायट विजील चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर सुरू केला. 24th फेब्रुवारी येवचे सोनवारा 6 ते सोनवाराचे नायट विजील आसतलें. नायट विजील राती 11 वरां तावन फांतेर सकाळी 5 वरां पर्यंत आसतलें. सकाळी 4 वरां तावन 5 वरां
पवित्र मिसाचे बलिदान आसतलें. ह्या नायट विजिलांत जेजू सांगता एक रात खर्च करूंक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. तशेंच 25, 26 आनी 27 फेब्रुवारी आयतार, सोमार आनी मंगळार इन्फंट मेरी चर्च काटीपडला रितीर ह्या सुवातेर आसतले. अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. रितीराची टायमींग अशी आसा. आयतारा 25 तारीखेर संजेर 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. सोमारा आनी मंगळारा 26 आनी 27 फेब्रुवारी रितीर संजेर 5 वरां तावन 8 वरां पर्यंत आसतले. फेब्रुवारीच्या 25 तारीखेर आयतारा ह्याच डिवायन मर्सीच्या यूट्यूब चॅनलार 2 वरां तावन 4 वरां विशेष मागणे आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या करेस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. हॅलो ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, प्रेज द लॉर्ड. हांव आयरीन लासरावदा उलयतां, मडिकेरीच्या गांवांत. हांव तुमचे थंय पेटिशन धाडनासलें थोडे म्हयने पयले म्हज्या पुताचे भायल्या गांवांचे एज्युकेशन खातीर लोन फावो जावन दी सांगून. हर एक म्हयन्यांनी ट्राय कर, कितले काम केल्यारय पेपर्स डॉक्युमेंट सामान आसतना लोन फावो जायनासले. तशें जावन म्हजे पूत बारी बेजारान आसलो. हर एक म्हयन्याचे कामाचेय प्रतिफल मेळनासतना जावन आसलें. तशें म्हणटे आमी तुमचे थंय एक पेटिशन धाडनासलें की ताका लोन फावो जावन दी सांगून मागून तुमी एक वर्ड ऑफ गॉड धाडनासले आमचे पेटिशन खातीर. आमी ते पूर्त बरवसान देवाचे बेसा आमचेर आसतले आनी देव आमकां फावो करतले सांगचे बरवसान हांव म्हजे कुटामी पूर्त मनांतावन पूर्त काळजांतावन आनी बरवसान आमी मागले. आमी मागले प्रमाणेच थोडे म्हयने पयले म्हज्या पुताक रॉयलाक लोन फावो जाली आनी तो आतां भायल्या गांवांत वचून ते एज्युकेशन कंटिन्यू करता आसा. देवाच्या बेसावान आमकां ते लोन फावो जालें आनी म्हज्या पुताचे आशे प्रमाणे एज्युकेशन कंटिन्यू करूंक फावो जालें. आनी आमचे पासून मागले तुमकांय हांव थँक्यू सांगता आनी देवाकी अर्घा दिता की आमकां दिल्ल्या बेसावा बसत आनी देवान दिल्ल्या बेसावा आमकां जाणांक कळोवन दी सांगच्या खातीर हांव हे टेस्टमनी दिवंक आशेतां. आमी मागल्या प्रमाणेच कितलेय म्हयन्याचे कामांत जायनासलें कामां आमचें पेटिशन आनी मागण्याचे प्रमाणे विगी फावो जालें आनी ताका एज्युकेशन मुखार कंटिन्यू करूंक लोन फावो जालें. ताचे खातीर अर्घा दिता आनी तशेंच म्हज्या पुताक थंय सांबाळून व्हरतलो सांगचे बरवसूय आमकां आसा आनी आमचे बसत मागले तुमकां सर्वांकी थँक्यू सांगता आनी देवाकी अर्घा दिता. Praise the Lord. In the name of Jesus, I would like to give this testimony about my daughter who was suffering from seizures. We consulted many doctors. In spite of regular treatment, her condition remained unchanged. We kept on changing the doctors, but nothing worked. One day, my sister gave me the link of Divine Mercy Kokani Charismatic Group Bandra, and I started attending the morning, afternoon and night prayers without missing a single session. I recited the word of God given by Brother Prakash and his team and other promises from Bible as many times as I could with deep faith in Jesus. I completely surrendered my child in Jesus' hand. Word of God became her medicine, which restored her health. Today, it gives me immense pleasure to share my testimony that 2 years have passed and she did not get any more seizures. Jesus touched her. She is completely healed. It is a great miracle. God is great and does wonderful things. With God, nothing is impossible. I am extremely grateful to Brother Prakash and his team for their prayers and for bringing us closer to Jesus. May God bless them and their families abundantly. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Mother Mary. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Only need हांव अंधेरीतां टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीचे नातीचे भांगर भायर पडिल्ले तशें हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घालें. तांणी म्हाका 121 आनी Psalm 91
वर्ड ऑफ गॉड दिल्या हांवें रिपीट करना आसली आतां भांगर पाटी मेळ्ळे. थँक्यू जिजस, थँक्यू मदर मेरी. प्रेज द लॉर्ड. हांव काटपाडीतावन म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या दोडाक ऑपरेशन आसलें, तो एक हार्ट पेशंट. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें आनी तें आमी सदांच रिपीट करनासल्यो. ऑपरेशन बऱ्यान जावन आतां म्हजो दाडा मस्त बऱ्यान आसा. तशेंच म्हजी सासूमाय सिरियस आसली, ती देवाच्या उतरान आतां मस्त बरी जाला. आनी म्हज्या धुवेक एक कॉम्पिटिशन आसलें. हांव 3 वरांच्या आराधनान सदांच मागतेली. ताका ताचे देणे उजवाडाक हाडच्या खातीर हांव मागून आसली. त्या कॉम्पिटिशनान ताका पयलें स्थान मेळ्ळां. हे देवड आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतावन अर्घां दितां. अर्घां तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां.